क्रिस्त येण्याचे पयले सातोळे शुक्रार. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 9 वळी 27 ते 31. जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान अशी बोप मारीत आयले, दाविदाच्या पुता आमची काकूत कोर. आनी तो घरा पावतूच ते कुड्डे ताचे सुरशी आयले आनी जेजून तांकां म्हटले, हे मुजान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोद मानतात? ताणें म्हटले, वय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हटले, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार हे कोणाकूच गमोव नाकात. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत तांणी ताचे नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.